व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुमच्या रिपोर्टाचेर मरे एफ I R जाता न्हू. क्लियर कट दिसता व्हायलेशन. ट्रक हे आतां सीज करपाक जाय, टोटल ट्रक सीज जावपाक जाय. सगळें सीज जावपाक जाय मशिनरी. तुमचे कडल्यान कितें परमिशन घेतलें मायन्सा कडल्यान? ते ऑफिसान पळयता मातशें. बोर्ड ना हांगा कांयच मायन्सा. ना, मातयेचे डिफरंट कॉन्ट्रॅक्टर आसता न्हू, तेंच्यांनी बी घेतला जाल्यार. एका आसा मॅडम, तुमच्या ऑफिसान बी कितें आयडिया आहा परमिशन 17 एचे? आतां कितें करता आमी, तेंचे ट्रकवाले पळोवन तेंकां विचारता. हा, तुम्ही फिटनेसान येयला. सॉरी सॉरी, तुमी हे फ्लायिंग स्पॉटाचे. पुलिसान दवरता आमी. फाल्यां येवचें पडटा. रेंव मरे, फाल्यां येवचें पडटा. रेंव कशी करून. हो, कोण owner? ही रेंव टायप आसा. पुलिसान कोण आपयला? आपयला मरे. खंय पावले? हॅलो, हय, कॉल केल्लो तुमकां रिगार्डींग हांगा आतां आमी आसा, हांगा मेजर व्हायलेशन जाल्लें आसा. ओके, आनी around 3500 square meter land filling जालें, स्क्वेअर मिटर. आनी 17A is not applicable. कोण सांगता? No, TCP department official is there. No, we want these things to be seized. There are three trucks, one JCB is there, and almost 19 meters. We have calculated over here, 19 meters height. Land filling is there. Okay, Mamledar has the power. 17. But 17 8 is not applicable for this. How come? No. No, but 17A should be applicable for this. So what TCP is saying? TCP is saying 17A is not applicable. No, what but what TCP has told you? Okay, TCP has said 17A is not applicable. Yes, sir. So now when they file the report, that is when we can see what action has to be taken, sir. Okay. But Mamladar from his side, he will take action, sir. Okay, I'll have a word with the minister. Okay, thank Yes, you. sir. तुम्ही सांगला खंय 17A applicable ना म्हणून येता. आतां बोल्ल्या तेका लँड फिलींग म्हणटा काय ना? म्हणटा, पण आमी जेन्ना सेक्शन 10 लागता, जेन्ना नो लँड लँड फील करता तेन्ना. नॉर्मल दुसऱ्या हेका लागना लँड फिलींग म्हणल्यार कितें? आतां हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप. खंयचोय स्लोप आतां हो येदो व्हडलो No slope development भरलो slope. न्हू, लँड फील केली न्हू, स्लोपूच उडयलो न्हू तेणी. लँड फिलींग 17 कशें लागना तेका? तुमचो न्हू आतां ऑन ऑन हे ऑन सायट तुमी आसा, तुमकां हे तुमी ना कशें म्हणपाक शकता 17 लागना म्हणून? तांकां कशें सांगपाक तुमकां शकता? खबर ना तुमचें ऑपरेशन कितें तें, काम कितें तें? इतलें सिंपल सिंपल. खबर आसतना तुमी ना म्हणटा? कोणूय कोणूय येवन सांगतलो हांगा लँड फिलींग जालें म्हणून, आनी तुमी सांगता लँड फिलींग लागना हें. ना, मिनिस्टराक विचारया मरे, लँड फिलींग लागना काय म्हणून. तुम्ही रिजनल प्लॅन जर ओपन करून पळयत तर नो डेव्हलपमेंट स्लोप दाखयता. तुमी मुद्दम पळया, हायट पळया. ही आतां तुमकां दिसना येदी व्हडली हायट लँड फिलींग केल्या ती, आनी टीसीपी डिपार्टमेंट ताचे तुमी तांकां रिपोर्ट दिता की 17 not applicable म्हणून. जोक मरे. एक बिल्डिंगेच्या पळय झाड सकयल्यान झाड वयर येयला, येदी व्हडली लँड फिलींग जाल्या. तूं सीज करता मरे सगळें? कृपया थोड्या वेळाने प्रयत्न करा. The person you are calling is not answering. हो कायदो वाच मॅडम, मातसो वाच. 17A, prohibition on cutting of hilly land and filling of low lying land etcetera. Okay, no occupier of any hill or slopy land or any low lying land shall by himself or through his servants or agents or any other person undertake the work of cutting of any hilly or slopy land or filling up of any low lying land. Okay, तूं म्हणटा ते लो लाईंग लँड बरोबर आहा. In over or upon any hilly or slopy land हें फुडें बरयल्लें आहा. मिनींग कितें की land filling on not only on low lying land but over or upon any hilly or slopy land, that is this. So 17A is applicable. आतां जर जे कोणाक तुमी सांगला पळय not applicable म्हणून, ताका मातशें कॉल करून परतें सांगा it is applicable म्हणून. प्लीज कॉल हिम. आनी अशें जालां कोणाक ते कॉल कर. अशें तुमी अशेंच करता. तलावली फोंड्या फोंड्या ते दोंगरा थंय लो लायन कांय नाशिल्लें, कट केल्लें, तेका एफ I R जेली ना आतां अजून सुद्दां. मातशें कॉल करून सांग कोणाक कॉल केला तेका. हे कायदे तुमी वाचिनात म्हणून हो प्रॉब्लम आहा. काय वाचिना नाल्यार वाचून तुमी आमकां वाचून पिशान तांकां काडटा खबर पळय. आसतना तुमी अशें करता. हे तुमी हांगा अशें हें करतात. तुमकां खबर ना अशें ना. आमकां शिकोवचें पडटा तुमकां कायदे आरजी एवरी टायम. तुमकां खबर ना अशें ना, तुमकां सगळें खबर आसा. तुमचो रिपोर्ट 17A चो जाय. हांव एसेंब्लीन काडटलो, तुमचें नांव काडटलो. पयलू सांगता, मागीर सस्पेन्शन जालें कितें जालें म्हाका सांगू नाका. तूं एका मनशाक सॅटिस्फाय करपाक 100 लोकांक त्रास करूं नाका. तूं कितें आनी विजिलन्सानूय घालतलो. तुमी समज हें करिना, विजिलन्सान घालतलो, कोर्टान जाल्यार कोर्टान क्लियर घालता. तुका कायदो तुज्या फुड्यान, तुमचो कायदो तुमच्या तुमचो फुड्यान कायदो आमी तुमी वाचून करा, पयलू सांगता तुमकां. मागीर तुमी फाटीक लागले आमी कितें केलें म्हणून मागीर तुमी म्हणू नाका. पयलू सांगता, तुमचो कायदो तुमी करा. आनी जर तुमकां खबर ना ट्रेनिंग जाय आमच्या ऑफिसान आमी फ्री ट्रेनिंग दिता, 2 दीस जेवण बीन सगळें दिता. तांकां खबर आसा रे, खबर आसतना नासलेल्या भशेन करता. कलेक्टर सांगला, कलेक्टराक सांगला, एक डेप्युटी कलेक्टराक सेंट्रल रेफरन्स दिवन फोंडाच्या दोंगरार आमी हाडिला मरे. येदे व्हडलें हें करून म्हणजे हांगा पयलीं उदक घालचें पडलें आनी मागीर फील करचें फील पडलें. करचें पडलें. परत आपया टेक्निकल चला की ती फ्लायिंग स्पॉट हाडला ना ताका आपण आतां पळय तो आतां येवची ना. मायन्स केले, मायन्स केले, गेले सीज करता खंय ते? इल्लीगल एक्ट न्हू कोण ना ना ते फ्लायिंग रमेश, हांगा मेजर लँड फिलिंग जाला. ओके, लँड फिलिंग जाला around 3,500 square meter. Hello, height आसा around 19 square meter. Okay, TCP flying squad आनी सर्वेयर येयल्लो आसा, मामलेदारूय आसा. आनी हे भायर ज्यो 3 ट्रक आसा, व्हडले ट्रक, आनी ही आमी ऑन the spot धरल्या. ही आमची JCB on the spot धरल्या. सो त्यो सीज करपाक जाय. कित्याक तेंचे अजून भायर बोर्ड कांय ना. ती प्रॉपर्टी सेपरेट आसा, ही प्रॉपर्टी सेपरेट आसा. 3 प्रॉपर्टी कोमुनिदादीची आसा. कोमुनिदाद प्रॉपर्टीच्यान ट्रेस पास करून भितर येयले. थंयच्यान येवन हांगा काम केलां. तुमी हायट पळयल्यार पळयता आसतले कितली लँड फिलिंग केलें. मामलेदार तुमकां रिपोर्ट तो यहाँ पे अभी वो त्यो सगळ्यो सीज जावपाक जाय. थोड़ा उनसे बात कीजिए, ठीक है? 3 ट्रक भायर, 3 ट्रक आसा आनी ही जेसीबी. आनी तेंचे ड्रायव्हर आसा पळय, ते ड्रायव्हरांकूय व्हर, सगळे ड्रायव्हर आसा. तिनूय ट्रकाचे ड्रायव्हर आसा, एक सुपरवायझर आसा, ऑन the spot मेवलो आमकां, आनी हेजो जेसीबीचो ड्रायव्हर आसा. Good evening. Yeah, this is Kaushik. Kaushik, you are busy? Just you know one thing, that they all the one who is this some explain of some drugs and all. What was it? आपयला रे ती फॉरेस्ट येता सगळें खबर आहा, सगळें खबर ना. उखलपाक वचोंक जाय थंय सगळें ओपन जातलें, सगळें ओपन जातलें. कोण ना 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 गुगल इमेजरी करून प्रूव्ह येता नेचे तशेंच केल्लें मरे आमी. गुगल इमेजरी घे मरे, एक म्हयन्याचे पयलीं झाडां मेळटली मरे तुका, तेजेर रिपोर्ट करपाचे बाबा झाडां कटूच करूंक जाय म्हणना. आतां आतां जर तूं गुगल इमेज ओपन करीत जाल्यार तुका हांगा झाडांच दिसतली. ह्या लेटस्ट 2 म्हयन्या पयलींचे इमेज आसतली. गुगल इमेजीचेर सगळें मेळटलें. तेका आपय फाल्यां आनी करूं ना रिपोर्ट. सगळे तर कोणूच झाडात कट सगळे वरच्यान माती गुगलतले मरे. म्हाका नंबर दी गाड्यांचे सगळे. बारकी बा 4 जाण पंचनामा पळय. प्रॉब्लम Hello. Good evening. Good evening. ना सपला सेटलमेंट झोन सुद्धा आसलो म्हणून अलाउड हा इतले लेट ना न्हू सिंपल हें आहा. No development. Madam से बात हुई. बोला मैंने. Hello. No, but tell me one thing. 17 is applicable for low lying and as well as slopes. Okay, there is a lot of land filling. 19 meter height is there. No, I'll WhatsApp you. You if you don't know the rule, no, I'll WhatsApp it to you. Okay, okay, okay. Then you reply to me. I'll send you the photographs of the location as well. Your officers also don't know proper rules. I'll send you the rule. Okay, you later on you tell me. No, I'm telling you frankly, if you all are not acting as per the rule, no, I'll go in the court, okay, and I'll go on your officers. That also I'm telling you, because they are not making proper reports. It's a violation of law. It's a violation of law. I'm telling you frankly. Okay, so let your officers act properly according to the rule. Okay, I'll send you the thing, rule. Okay, yeah. Thank you so much. Phone पावले. Thank you phone पावले. So सांग दीपेश. अरे डेप्युटी टाइम प्लॅनर काय करची ना रे.